Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. रस्त्याचें सगळें इतलीं वर्सां कितें चालू आशिल्लें, आमकां आजून पासून कांयच एकूय लॅटर येवंक नासलें हायवेचें. हें आमकां फर्स्ट लॅटर येयलां आनी आमी कित्येक वेळान तेंचे कडेन मागलें, तरी आसतना तेंच्यांनी आमकां लॅटर धाडूंक नाशिल्लें. आतां डायरेक्ट तेंच्यांनी बाणस्तारी जे फोर लेन बायपास जाता, तेजे आमकां ब्रिजाक एनओसी मागल्या आनी तांकां ते पोर्टाची आनी बाकीची एनवायरमेंट एनओसी मेळ्ळ्या अशी आयकोंक येता. अजून थोडे कडेन तेंच्यांनी एक्वायर पासून करूंक ना. ते सांगता की ते टेंडर जालां तेजे. आर के पी सी, आर के सी पी एल कितें तरी एक कंपनी आसा, ताका टेंडर मेळ्ळा म्हणून. पूण थोडे पार्ट आसा ते एक्वायर जावंक ना. एक्विशन जायनासतना टेंडर कशें काडलें? आमचो ग्रामस्थांचो सदींच हांगा आमचो विरोध आसा, आमच्या पंचायतीचो विरोध आसा आनी आमी सदींच पंचायत जी आसा ती गांवकारांचे बरोबर आसा. ते आमी भोमकार जे आसा ते सदींच ते आंदोलना फाटल्यान तेजे सारको फॉलोअप करता. तरी आसतना एक्विशन जायनासतना टेंडर जालें आनी आतां हे फोर लेन बायपास पास जालो आनी आतां फर्स्ट टायम आमचे कडेन ती एनओसी मागल्या ब्रिजाक. आमची फोर्टनायटली मिटींग आसा, ते मिटिंगेन घालची पडटली परत आमकां. ते आमची भोमकार जे हे आंदोलन एक चलयता, फोर लेन नाका, आमकां बायपास जाय. ते आमी तेंचे सदींच आमी तेंच्या गांवकारां बरोबर आसा. गांवकारांक विश्वासान घेवन फुडलो कितें स्टेप आसा ते आमी घेतले.